ते मागीर घातला रे हे पळय ते पाय होते सोडून जेवणी मारण करा हा अरे त्यांच्या रातचं गाडीच फोडून उडायला बाहेर माझं नाव सूरज रवींद्र चोडणकर. सध्या आम्ही आउटपोस्ट पोलीस स्टेशन अंजुना पोलीस स्टेशन हांगा येयल्ले आसा. मुद्दो असो आसा की वाड्यार जो प्रोजेक्ट आसा कासाबेला म्हणून, पयलीं तो प्रिती इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून असो तेजो नाव आसलें. थंयसर सदांच नोव्हेंबराच्यान गेले 5-6 म्हयने जाले की रस्त्याचेर ते सांडपाणी म्हणजे घाण उदक सोडीत आसा. तांकां पयलीं दिसतालें पावसान कांय कळनासलें, पण नोव्हेंबराच्यान आमकां कळून येयलें की ते हेजे पावसाचे न्हय पण ते घाण उदक सोडटा म्हणून. आनी थंयचे जे वाठाराचे लोक आसा पळय त्या वाठाराच्या लोकांक खूब त्रास जावंक लागलो. आनी त्या खातीर आमी मातसो इनिशिएटीव घेतलो, कारण आमी रेजिडेंट्स ऑफ मदले वार्ड, आमची कितें तरी एक जबाबदारी आसता आनी त्या जबाबदारीच्या हेतून आमी एक फुडाकार कसो घेतलो. पण आमी केन्ना तेंच्या फ्लॅटान वचोन आनी तेंचे कडेन झगडी मारपीट अशी केन्नाच करूंक ना. तांकां बऱ्या तरेन सांगणें केलें. आतां नोव्हेंबर खंय पावलो आनी आतां जानेवारी खंय पावलो, म्हणजे गेले 3 म्हयने जाल्यार आमी तांकां फॉलोअप करता. आणि सातत्यान ह्या 7 दिसांक अशें लक्षात गेलें की एक 5 दीस पयलीं ताणें रातचेच एक इतलो लॉट सोडलो रातचो 9:30. आमचे कडेन तेजे नमूद सुद्धा व्हिडिओ सुद्धा आसा. 9:30 इतलें उदक सोडलें, खंयच्यान उदक येता तेच कळनासलें. मागीर दुसरे दिसा परत तशें सकाळ फुडें 5 सोडटा, रोखडेच रातचे 8 सोडटा. उदक सोडीत आसता आनी सारके गेटी फुडल्यांतल्यान सोडटा. म्हणून हे खंय तरी घाणीचें उदक वायट दिसता. आमी हांगासरले नागरीक असल्या कारणान हे आमी सहन करूं शकना. आनी आमी शिवोले वासी आनी आमी मदले वाटकार, आमी आमच्या घराचे काय घाण उदक आमी रस्त्यार सोडिना, आमी जबाबदारी वागता. आनी हे नवे प्रोजेक्ट आसून जबाबदारी कित्याक वागना म्हणून हो प्रश्न जालो. आनी तांकां पयर वॉर्निंग दिल्ली आमच्या अध्यक्षान संदेश हडफळकरान. ताका वचून तांकां ताकीद दिल्ली, सांगलेलें करूं नाका म्हणून. आनी तेंच्यांनी सांगलेलें इट इज द फायनल की हेच्या फुडें केन्नाच जावचें ना, हें बंद म्हणून. आमकांय दिसलें काल सकाळी काय उदक दिसूंक ना, आख्खो दीस काय उदक दिसूंक ना म्हणून आमी उबी रावले. पण पळयत जाल्यार काल सांजचे 7:45 तेंच्यांनी असले उदक सोडलेले, ताजो व्हिडिओ सुद्धा आमी दवरला. घाण उदक सोडलेले. आमी तेंचे कडेन इंटरफेयर जावंक ना. थंयचो सेक्युरिटी आसले ताणें सांगलें की तेंच्या पात्रांव कडेन गेले म्हणून. रोहीत सबरवाल म्हणून कोण ताजो नंबर दिलो, तो दिल्लीक आसता, ताजे कडेन हांव उलयलो आनी ताका सांगलें. ताणें सांगलें आय वील सॉर्ट आउट द इश्यू. इतलें जायना फुडें हांव मागीर फुडें गेलो एक जनरल स्टोराचेर, म्हाका कितें परचेज करपाची आसली. थंय हो मिस्टर पिंटो म्हणून आसलो. अशें पयलीं लक्षांत येतालें की मिस्टर पिंटो हो सेन्सिटिव्हिटी आहा कोणाच्या गार्बेजा बद्दल. म्हणून हांवें ताका म्हटलें की कितें तुमचें परत कालूय सांगलेलें उदक आनी आयजूय परत उदक सोडला तुमी. तितल्यान तो नेट्टान हांगा एग्रेसीव जाला म्हणूंक लागलो. तूं कोण सरपंच काय म्हणूंक लागलो, तूं कोण पंच जाला, तूं कोण दादा जाला, अशें सुरू केलें. आनी ताणें म्हाका मारपाक म्हाज्या आंगार येयलो. मारपाक आंगार येयलो म्हणून एक्चुअली हांवें ताका कांयच हें करूंक ना, कावंटर बॅक करूंक ना. पण ताका आडयलो त्या टायमार. पण जर कोणें आडोवंक नासलो जाल्यार ताणें म्हाजेर एक बरें कांसुल्यार ठाप करून उडयतलो आसलो. पण हेजो प्रश्न मुद्दो असो आसा की मारतलो हे वेगळें, पण आतांच येवन सुद्दां आमच्या वाड्या बरोबर न रावता हो आयज म्हाजेर जर हात घातला, फाल्यां आमच्या खंयच्या एक एकट्याक कोण कोणाचेर हात घालूंक शकता. हो प्रश्न व्हडलो आसा. ताका जर आमच्या वाड्यार रावंक जाय, तेणें वाड्यार बऱ्या तरेन रावंक जाय. कारण इतलीं वर्सां आमची 75 घरां जी आसा वाड्याचेर समंजसपणान आनी बऱ्या तरेन आमी व्हडले व्हडले उत्सव करता, बऱ्या तरेन रावता. आनी हो येता आनी आतां जो तेणें सुरू केला, आतां तेणें आपल्या तरेन सुरू कितें केला सांगता. तो कितें म्हणटा की वाड्या वयले घाण आसा, त्या घाणीची वास येता पळय तो पयलीं काळान मागीर एकदां तो शब्द वापरता गू सुद्दां काडा म्हणून सांगता. म्हणून अशें सांगप तेणें न्ही. वाड्या वयले आमी पळोवन घेतले, इतलीं वर्सां वाड्या बरोबर आसा, बारीक गोश्टी आमी इतली पळोवन घेतले, आतां आमी पळोवन घेतले. पण हे त्या प्रोजेक्टार रावन तेंच्यांनी अशें व्हडले व्हडले बडाय मारचे न्ही. म्हणून काल हो हात घातला म्हणून आमचे शिवोल वासी आहा, आमी शिवोली वासी म्हणुया, मदले वाडकार जाल्यार शिवोली वासी सगळे एकठांय जाल्या की बाबा ह्या जर अशी जर गोश्टी घडटा तर फाल्यां अशे प्रोजेक्ट येतले आनी हे अशे प्रोजेक्ट करून जायते करतले, खचूरय उदक सोडटले, जायते नाका जाल्ली गोश्टी करतले आनी फायनली तर विचारूंक गेल्यार ताका मार पडटलो. म्हणजे आमी एक नागरीक म्हणून आमकां विचारपाचो हक्क ना काय, म्हणजे तो हक्क आमचो काडून घेता काय, हो प्रश्न आसा. सो आमकां हो हक्क दिवप वायट गोश्ट. आमी तेच्या घरान वचून म्हणना कितें करता तुमी, खंय बसला, असले विचारिना. आमी फक्त म्हणटा की भायर जे प्रोजेक्टा भायर जे उदक सोडला ते कोणें जे बांदला पळय ताका आमी जबाब विचारपाक. हो परत आपुणूच देंवता सकयल.
हो मिस्टर पिंटो हा पळय परत परत आपूण सकयल देवता आपूण आमचे कडेन जसो की तोच पात्र आमकां पयलीं दिसलो तोच पात्र म्हणून पण तो पात्रांव न्हय तो थंय तर रावता त्या हितून इतलेच हांव सांगूंक सोदता आनी म्हणून हें सगळं जमाव जो आसा त्या खातीर काल तेणें म्हाका धमकी दिली तुका फोन घेता म्हणून सांगलो फोन घेता म्हणटा म्हाका एक हें कशें दिसलें की रातचो हांव 11:30 एक्चुअली न्हिदून गेल्लो हांव कंप्लेन दिली म्हणजे 11:30 पासून हांगा येवन हांवें हांगा कंप्लेन दिली की बाबा तेज्या पासून म्हाका कसलो तरी त्रास आसूं शकता म्हणून आनी ती NC हांवें हें केल्ली आनी आयज आमी सगळ्या मदल्या भाटकार अशें धरून आमी एक परत कंप्लेन केली कारण हो इश्यू आहा तो वाड्या वयल्याचो आसा म्हाजो इंडिव्हिज्युअल प्रश्न न्ही की हांव इंडिव्हिज्युअल म्हाजें घर कितें चलोवपा खातीर तो प्रश्न उठयलो असो ना वाड्या वयल्याचो प्रश्न आहा म्हणून वाड्या वयल्यानचें एक एप्लिकेशन केलें आनी तेका हांवें ती NC आहा ती एनक्लोज केल्ली आसा की काल आमी कंप्लेन केल्या तातूंत आतां मेन्शन केला की आमचे त्या प्रोजेक्टान आहा तेतून ग्रे वॉटर जे आसा ते डिस्पोज करीत आसले आनी ते डिस्पोज करया तेज्या खातीर आमचे गांववाल्याचे लोक थंय विचारूंक गेले कारण काल जो इन्सिडंट घडलो की म्हाजेर तेणें हात म्हणजे ऑलमोस्ट म्हाका मारपाक येयल्लो त्या इन्सिडंटान ते सगळे विचारूंक गेले जर तुमकां तरी अशें विचारूंक येता तरी तुमी मारूं शकता म्हणून ते सगळे जाण एकठांय जावन विचारपाक गेले आनी एट द सेम टायम जे कितें घाण पाणी सोडला पळय कालूय सोडून आयज सकाळीं सोडला परत तेंच्यांनी आयजूय सकाळीं सोडला ते विचारपा खातीर जे गांववाले म्हणजे आमचे वाड्यावयले आसले ते थंय गेल्ले आनी शिवोले वासी आहा पळय ते सगळे जाण थंय गेल्ले तांकां विचारपाक तितल्यान तेणें सुद्दां आवाज उठयलो म्हणजे एकटो येवन सुद्दां तो सगळ्यांक कांयच भियेनासतना आवाज उठयलो कितें केलां आपणान कोणाक कितें केलां अशें जेन्ना म्हटलें तेन्ना ह्या सगळ्यांक राग येलो पण कायदो हातीन घेवचो न्हय म्हणून आमी समंजसपणान पुलिसांक कळीत केलें आनी पुलिसांचे हेतून मध्यस्थीन आमी आतां निस्तरावपाचो प्रयत्न करता तेका एकूच आमी बडयतले अशें हो प्रश्न ना पण तेका एक ताकीद दिवंक सोदता वाड्यार आसा जाल्यार वाड्या बरोबर रावा वाड्याच्या कायद्यान रावा आनी वाड्याचे नियम जे आसा ते पाळपाचो तेंच्यांनी सदांच आमकां आश्वासन माझे नाव संदेश हटफडकर हांव प्रेसिडेंट मदले बाट राती जो इन्सिडंट जालो आमच्या सूरज चोडणकर जो आसा हेड मास्टर आनी आमचो बरो वेल विशर सामको हेजेर ह्यो मिस्टर पिंटोन राती हात घातलो आनी तेजे बायलेन हॅरेस केले तेका राती सो आमी दीस मॉर्निंग फर्स्ट ऑफ ऑल हांव पयलो इचरोंक गेलो पर्सनल तेणी म्हाका हॅरेस केलो बॅड वर्ड्स दिली खूब बॅड वर्ड्स दिली मागीर आमचे वाड्या वयले येयले सगळे शिवोलकार येयले इतलेंच सांगूंक सोदता हो जो एकलो आमकां त्रास करता भायलो फाल्यां सकाळीं ते 70 हांव न्हू कितके फ्लॅट आहा 70 अगेन आनी एक प्रोजेक्ट जाता ते आनी आमची 75 घरां ही देडशी घरां जातली आमची हालत जातली सामकी म्हणजे सामकी हालत जातली सो आमी आयज पुलिसेन कंप्लेन केली परती पुलिसांनी मातशी एक्शन घेवपाची तेजेर हांव निलेश वेर्णेकर शिवोले गांवांत रावपी आमकां आमचे मित्र संदेश हटवडकर तशेंच बाकीचे आनी मदल्या वाठारांतले सगळे म्हाजे भाव तेंच्यांनी फोन केलो की हेड मास्टराचेर हात घातला म्हणून एक्चुली अशे तरे भायले लोक येवन जर हांगा बऱ्या सुशिक्षीत लोकांचेर अशे हात घालूं लागले जाल्यार आमच्या शिवोलकारांचे उरला कितें आमकां फाल्यां अशें आसा की आज तेचेर हात घातलेलो आसा फाल्यां आनीक कोणाचेर बऱ्या मनशाचेर हात घालूंक शकता म्हणून एक हांव सांगूंक सोदता की अशें जावचें न्हू एक संदेश दिवंक सोदता की अशें जाल्यार आमी शिवोलचे भाव आतां खरे उगी आसा पूण हेचो कोणी फायदो घेवचो न्हू आमी ते जर तर ते कायद्याक आनी हेका जर विचारूंक सोदता की घाण पाणी जे सोडटा पळय ते विचारूंक तांकां अधिकार आसात न्हू ते अधिकाराक लागून जर अशें जर विचारूंक जर हे मारूंक येवं लागले जाल्यार आमी ह्या फुडें शिवोलकार सगळे एकठांय जावन आमी उगी रावचे ना आमी सद्या कंप्लेन दिल्लीच आसा आनी हितून साहेबान सुद्दां आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की तेका आफोन हाडून आमी तेका सांगतले म्हणून आनी सांगपाचे म्हणजे उद्देश असो कितें की प्रत्येक प्रोजेक्टांनी जितले रहिवाशी आसा कोणी खंयसर रावता तितून कोणा आमकां तशें प्रॉब्लम ना पूण कशें आसा जर आमी वाड्यार जर सगळे मेंटेन दवरून सगळे जर रावता जाल्यार तेंच्यांनी रावचे पूण अशें जर रावन विचारूंक गेल्यार ते मारूंक येता जाल्यार हे बरें जावचें ना म्हणून एक आमी सगळे जाण शिवोलकार हेच्या फुडें आमी शिवोलकार सगळे एकठांय आसा आनी हेच्या फुडें आमी एकठांय रावतले म्हणून आमी एक सांगूंक सोदता की अशें जावचें न्हू हेतून सगळ्यांनी बऱ्या भशेन लक्ष घालून साहेबांनी आमकां हेचेर न्याय दिवचो इतलें सांगून हांव हेतून सोदता तुम्ही हेल्थाक बी कंप्लेन करतले पण तरी आमी एक्चुली आतां गांवकारांनी ठरयल्लें आसा आनी सगळे लेटर्स सगळे तयार केल्ले आसा हेल्थाक जावं पंचायतीक दिवपाक आनी आमी स्ट्रिक्टली हेका सेक्रेटरी जो आसा मेन तो ऑफिशियल गव्हर्मेंट ऑफिसाचो तो मेन हे आसता तेका आमी खरें तेचे कडेन आमी वचपाचें ठरयल्लें आसा की तेका आमी सांगतले कंप्लेंट्स तुमी हातीन घ्या आनी हेचेर बेगीनच्या बेगीन आमकां कितें तो न्याय दिया
बेगीनच्या बेगीन म्हणजे कितले दिसांनी जर हे तो आता कितें गव्हर्नमेंटाचे कशें आसा आमी फाल्यां दिल्यार परवा करतले इमिजिएट तेंच्यांनी करपाक जाय कारण घाण ती भरपूर घाण येतात समज न्याय मेळणारा तुमचो न्याय मेळना मागीर आमी फुडली कितें एक्शन ते घेतले न्हू फुडें करपाचें कितें आहा पळय फुडलो प्रोसिजर कितें आहा तो आमी सगळे शिवोलकार एकठांय रावन करतले